संस्था न्यूट्रल दवरप सामकें गरजेचें। हांव एकूच तर उदाहरण दिता, केपें आमी आदिवासी संघटना म्हणून काम करतात आनीक जमा शकता आनी म्हणटकीच ज्यो आमच्यो समाजाच्यो संस्था आसात त्यो न्यूट्रल उरप सामकें गरजेचें। पॉलिटिकल रिजर्वेशन वॉज वन ऑफ द मेजर डिमांड, शेड्यूल एरिया नोटिफिकेशन, ट्रायबल सब प्लॅन, ज्या मागण्या खातीर आमी बाळ्ळे एकठांय आयिल्ले त्यो मागण्यो अजुनूय पुराय जाल्यो ना। म्हणटकीच खंय तरी फॉर्ड करपा खातीर सरकाराक खंय तरी आदार करपा खातीर आमी आमचे समाज रस्त्यार हाडटात आनी आमचे जे डिमांड आसात ते चला मरे राव चल घेऊन त्याच्याने आमच्या एसटी समाजा खातीर खरें म्हटल्यार आयचो जो दीस आसा 25 मे हो आमचो दुर्भाग्याचो दीस आसा। आमच्या सबंद गोंयकारांक खबर आसा की गेल्या वर्सा लोहिया मैदानाचेर आमी हो एक काळो दीस म्हणून साजरो केलो आनी थंयसर आमी चिंतन मंथन हो एक कार्यक्रम आमी केल्लो त्या वेळार। म्हणजे आमची सगळ्यांत व्हडली आमचे जे कोण कांय जे लिडर आसात आमची सगळ्यांत व्हडली आयरनी कितें की जो आमचो काळो दीस आसा तो दीस आमचे कांय भाव जे आसा प्रेरणा दीस म्हणून एक उत्सव म्हणून साजरो करता आनी ताका आमचो सदांच विरोध आसतालो आनी आसा। तर जशें आतां तुमी म्हटल्या त्या प्रमाणे आयज 14 वर्सां जालीं ताणें आपलें बलिदान दिवन तेंच्यांनी बलिदान दिवन म्हणच्या पेक्षा तेंची हत्या केली आनी मजा अशी आसा की जें सरकार उलयता तेंच आमचे जे कांय जे लिडर जे आसा तेच उलयतात की तुमच्यो ज्यो मागण्यो ज्यो आसा सगळ्यो परिपूर्ण जाल्ल्यो आसा पण जावंक ना, अजून जावंक ना। जर तर त्यो जाल्ल्यो जाल्यार आमकां परतून परतून रस्त्यार कित्याक येवचें पडटलें आसलें। आतां तुमी पळयलां आसतलें की गेल्या 2022 18 जुनाक आमचें मिशन पॉलिटिकल रिजर्वेशन ही आमी संघटना स्थापन केली। कित्या खातीर स्थापन केली आमी? एकाच लागून की आमचे जे प्रमुख ज्यो मागण्यो ज्यो आसल्यो त्यो मान्य जावं आनी विशेषतः आमची पॉलिटिकल रिजर्वेशनाची जी मागणी आसा ती मान्य जावंक जाय। आमची उठाची संघटना जी आसा ह्यो आमच्यो सरकारा कडसून मागण्यो पूर्ण करून घेवपाक सपशेल अयशस्वी ठरले। खरें म्हटल्यार ह्या आमच्या भुरग्यांक दिलीप वेळी आनी मंगेश गांवकारांक ह्या आमच्या लिडरांनी हांव अशें म्हणटा
आपले इप्सीत साध्य करपा खातीर वापरले आणि त्यांचो बळी दिलो. परंतु ते जे कितें घडलें, जे आरोपी असले ते सुटले, निर्दोष सुटले. आता निर्दोष सुटल्यानंतर खरी म्हटल्यार त्यांना शिक्षा जावपाक जाय आशिल्ली, जाली ना, कांयच करूंक ना. आणि आयज परतून परतून हे प्रेरणा दिवस हे उत्सव जे साजरे करता हे कित्याक म्हणून यांच्या आमचे जे दोगांचे जे आत्मे जे आसा यांच्या एका आत्म्याक कितें तसल्ली मेळटली ना, मेळचें ना. तुम्ही कितके उत्सव साजरे करा, पूण त्यांचे जे कितें स्वप्न आसलें तें पूर्ण करपा खातीर आमी सगळ्यांनी वावरपाक जाय. हांव परतून एकदां सांगता की हो लढो जो आसा आमकांय खबर ना आता, कित्याक आमच्या हांगासर संपूर्ण गोंयकार तांकां अशें हो विशय लागना. पूण तुमच्या सारके जे पत्रकार आसा, मिडिया जी आसा, जेन्ना तेन्ना हितून हें करता, केन्ना मेळटा ते आमकां विचारता, अरे बाबा तुमचे ते खंय रे पावले, जावपाक जाय आशिल्लें बरें तुमचें म्हणटा, जावपाक जाय आसलें. पूण हें आमचें जावपाक जाय आसलें का, या आमच्या हांगासरले शासनकर्त्यांक हें ना न्हू. या व्हडलो आमचो हें दुर्भाग्य. तर आयज ह्या 25 मेच्या दिसा परतून जे आमचे दोगूचे भाव जे आसा, जे आमच्या हक्का खातीर शहीद जाले, तांकां आयज आमी हांगासर श्रद्धांजली ओंपता. देव बरें. 2009 वर्सा 23 मे 2009 दिसा आमचे दोग भाव दिलीप आनी मंगेश ST समाजाच्या कांय मागण्या खातीर ताणें आपलें बलिदान दिलें. आनीक ताणें बलिदान दिलें खरें, पूण आयज ज्या डिमांडा खातीर ताणें बलिदान दिल्लें ते समाजाचे डिमांड आजुनूय फुलफील जावंक ना. म्हणटकीच ही एक खंत. म्हणटकीच समाजा मदें आमी कितें करपाक जाय, आमची कितें डिमांड उरल्यात. खऱ्यानूच आमी दिलीप आनी मंगेशाक जस्टीस दिवपाक शकल्यात काय ना. जेन्ना समाजाचे ज्या डिमांडा खातीर दिलीप आनी मंगेश ज्या आंदोलनाक भाग घेतलो तातूंतल्यान ते शहीद जाले, ते चडशे डिमांड आजुनूय फुलफील जावना. म्हणटकीच दिलीप आनी मंगेश, हांव दिलीपाक तरी लागशिल्लें वळखता, मंगेशाक हांव तितलो वळखना, पूण जे दिसा आंदोलन दिसाक जे तरेन तो नारा दितालो, जे तरेन तो लिडरशीप फॉलो करतालो, ते तरेन दिसतालो इज अ ग्रेट लिडर आनी तो लिडर जावपाक शकतालो बी. म्हणटकीच आयज लोकां मदें जागृताय करपा खातीर, लोकांक सांगपा खातीर बाबा दिलीप आनी मंगेशान ज्या कामा खातीर, ज्या डिमांडा खातीर आपलें बलिदान दिलें, ते डिमांड आजुनूय फुलफील जावना. त्या खातीर आमी हांगा ही एक जागृताय सभा हांगा आयोजीत करतात. आनी जागृताय सभा आयोजीत करता आसतना दिलीप आनी मंगेशाक आमी तांचो सन्मान करतात, तांकां श्रद्धांजली ओंपतात. आनी ह्याच उद्देशान आज आमी ह्या मारगांव रेजिडेन्सीक हांगा हाजीर जाल्यात.